Like, subscribe, and get notified. A drowsy scooterist banged into a car, while another scooter dashed the car from behind. Both the scooterists escaped with minor injuries at Kakora, Kurshorem. Both were wearing a helmet. One scooter was partially damaged, while the car also suffered damage. Due to the alertness and quick action of the car driver, who steered the vehicle to the side, the impact was reduced. Otherwise, the accident could have turned dangerous. हांव आसा काकोडा कुर्चडे भागाक तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकतात. हांगा एक कार आनी दोन स्कूटरी मदीं अपघात जाल्लो आसा. एक स्कूटरवालो जो नायट शिफ्ट करून आपल्या घरा वयतालो, अचानक मदीक न्हीद लागली आनी जी कार ऑपोजीट सायडीन येताली ताका व्हरून डॅश मारले. आतां जो कार चलयताले त्या ड्रायव्हराच्या म्हणण्या प्रमाणे जेन्ना तेणें स्कूटर आपले सायडीन येता ती पळयली आनी गाडी जी आसा ही सायडीन घातली, तरी सुद्दां त्या स्कूटरवाल्यान हाडून ताका गाडी मोखली. आतां स्कूटरी डॅमेज जाल्ली आसा, तशीच कारीकय डॅमेज येयल्ली आसा. आनी जो फाटल्यान एक स्कूटरवालो येतालो तो खंय तरी ते पळोवन खंय पडलो आनी ताका सद्याक मायनर इंजरीज येयल्ली आसात. सद्याक कामा सावन भुरगो येतालो तो ताका मायनर इंजरीज जाल्ले आसा, मातशे पांयाक लागलेले आसा. पूण खंय तरी हेल्मेट आसलेल्या कारणान ताजो जो जीव आसा वाचलेलो आसा. आनी जो कारीचो ड्रायव्हर आसा तेजी खंय तरी सुजबुदीक लागून मोठो अपघात जावपाचोय बी वाचलेलो आसा. कारण सपोज कार समज मदीं आसलेली आनी तोय समज मदीं हाडटले जाल्यार खंय तरी स्कूटरवालो शॉर्टान भायर पडटा आसलेलो आनी ऑपोजीट सायडीच्यान ट्रक आसले. सो खंय तरी हांगा मोठो अपघात जावपाक शकतालो. आतां पळोवंक शकतात कुर्चडे पोलीस जे आसात हांगा पंचनामो करतात आनी फुडलो तपास करतले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.